नमस्कार, हांव सचिन मयेकर. फाटले 2-3 मुद्दे जे हांवें जावं 4-5 मुद्दे जे तुमच्या मुखार हाडले, तुमी जो मोग दिलो आणि तुम्ही म्हटले इश्यूज खुबश्या लोकांनी विवर्तांनी म्हटले की इश्यूज जेन्युइन इश्यूज हाडलेले आहा. सो अशेच इश्यूज फुडें हाडपाचो हांव आसा. आणि आता एक मेन म्हटल्यार व्हडल्यान व्हडलो जो विशय जो आसा तो हांव एक ह्या 2 दिसांक एक्सपोज करपाचो फाल्यां जावं परवां. हो एक स्कॅम व्हडलो आसा. सो आमी मातशें कितें जालें की डायरेक्टली आमी टिका जे करता ते एक तर मुख्यमंत्र्यांचेर करता जावं पंतप्रधानाचेर करता. जाल्यार खंय तरी विचार करपाची गरज आहा. हे सकयल्या लेवलाक जे थोडे जाण कितें करतात तांकां लागून डायरेक्टली आमी टिका मुख्यमंत्र्याचेर जावं पंतप्रधानाचेर करतात. तर आमी एक काम करपाची गरज आसा की जें कितें घडलां तें सविस्तर डायरेक्ट भायर हाडपाची गरज आसा. तिसरो मनीस करतलो म्हणून आमी रावपाक गेलो जाल्यार अशेंच जातलें फुडें. सरकार बदल जावं बाकी सगळे बदल करून जे लास्ट जे कितें घडटा ते तशेंच घडटलें. सो ताका लागून हांवें पावल उखललेलें आसा. तुम्ही जो मोग दिल्लो आहा, तुम्ही जो म्हाजेर विश्वास दाखयल्लो आहा, ताका लागून हांव तसोच तुमच्या विश्वासाचेर तस्सो भायर सरलेलो आसा. आणि जो स्कॅम जे कितें घडलां ते तुमच्या मुखार बेगीनूच ह्या 2 दिसां भितर हाडटलो. आणि हे हाडल्या उपरांत एक म्हाका तुम्ही जो सपोर्ट दाखयला तो तुमचो सपोर्टाची गरज आसतली. कारण काहीश्यो नेगेटिव्ह शक्ती आसा त्यो म्हाज्या विरोधान वावरपाक सुरवात करतले, जावं खंय तरी पर्सनल अटॅक करपाचे सुद्धा विशयाचेर येवपाक शकता. पण हे हांव उघड हे करतलोच ह्या 2 दिसांक. आणि ताका लागून तुमचो मोग जाय. आमकां इतली खात्री आसा जे आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा ते ग्राउंडाचेर वचून लोकांचे विचारांक लोक जे कितें विचार मांडटात तेजेर ते उलयतात. म्हणटरी म्हाका इतली खात्री आसा ते त्या विशयाचेर 100% जाता तितल्या बेगीन रिएक्ट जावन तेजेर तोडगो काडटले. आणि तुम्ही ही व्हिडिओ हांव जी काडटलो ती सगळ्यां कडेन पावोवपाची इतलेंच हांव तुमच्या कडेन मागता. देव बरें करूं.